की भारताची वेंचणूक हो लोकशायेचो व्हडलो उत्सव आसा। आपूण प्रचार सभेक वतना लोकांकडेन संपर्क करपाच्या हेतान वता। आपूण साकार आनी निराकार हातूंत तथ्य मानता आनी सगळे भारतीय हे साकार रूप मानतात। लोकतंत्र में चुनाव एक बहुत बड़ा उत्सव होता है और उत्सव की सबसे बड़ी विशेषता है कि जिसमें मतदाताओं को एजुकेट करने का एक मास स्केल पर मूवमेंट शुरू हो जाता है। मीडिया के द्वारा, इन्फ्लुएंसर्स के द्वारा, ओपिनियन मेकर्स के द्वारा, पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा, लीडर्स के द्वारा। तो एक प्रकार से पीढ़ी दर पीढ़ी डेमोक्रेसी के संस्कारों को आने वाली पीढ़ियों में उनके जहन में उतारने का एक उत्तम अवसर होता है। मुझे अभी भी समझ नहीं आता है कि कभी कभार कुछ लोग विवाद खड़ा कर देते हैं कि बच्चे क्यों ऐसे कार्यक्रमों में आते हैं, आने चाहिए कि नहीं आने चाहिए। विरोधी पक्ष विनाकारण आश्वासना दिता। लोकांकडेन वतना आनी तांचे कडेन संपर्क करतना आपणे पुराय उद्दिष्ट बाळगूंक जाय। उदरगतीचो रोड मॅप आपल्याकडेन आसपाक जाय, तेन्नाच लोक ते मानतात। भ्रष्टाचाराचो पुराय नाश करप हे आपल्या सरकाराचे उद्दिष्ट आसा अशें तांणी मुखार सांगलें। गर्व होना चाहिए कि एक सरकार ऐसी है कि जिसका करप्शन के प्रति जीरो टॉलरेंस है। दूसरा, ये सरकार ऐसी है कि जिस डिपार्टमेंट के पास जो काम है उसको करना पड़ता है। अगर किसी को सफाई का जिम्मा है तो वो सफाई करनी पड़ेगी। भाई तुम घर पे सो नहीं सकते हो, तुम्हें समय पर बस चलानी है तो बस चलानी पड़ेगी। तो एक गवर्नेंस में हर एक को अपना अपना काम ढंग से करना चाहिए। ये डिसिप्लिन लाने का मेरा प्रयास है। उसमें ईडी डिपार्टमेंट भी आता है, उसमें सीबीआई भी आता है, उसमें विजिलेंस भी आता है। सारे डिपार्टमेंट हर एक को काम करना होता है। यही सरकारें थी पहले, यही स्ट्रक्चर था, यही अफसर थे, यही पद थे, यही तनख्वाह था, यही फाइलें थी, यही प्रक्रिया थी। लोकसभा वेंचणुके खातीर 6व्या पावंड्यावेलें मतदान आयज सुरू जालां। 8 राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 58 लोकसभा जाग्यांचेर नेटान मतदान सुरू जालां। वेंचणूक आयोगानुसार सकाळीं 11 मेरेन लागीं 25.76% मतदान जालां। अस्तंत बंगालात 36.88%, ओडिसात 21.30%, उत्तर प्रदेशात 27.6%, बिहारात 23.67%, दिल्लीत 21.69% मतदान जालां। आयज देशांतल्या राजकीय फुडाऱ्यांनी मतदानाचो हक्क बजायलो। हातूंत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड, राज्यसभेचे उपसभापती हरिवंश, केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंग पुरी, काँग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी, दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांणी दिल्लींत मतदान केलें। देशांत 6व्या पावंड्यावेलें मतदान आयज सुरू आसा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एक्स संकेतस्थळावेल्यान साबार लोकांक चडांत चड मतदानाक फुडें येवपाचो उलो मारला। तरणाट्यांनी आपलो मतदानाचो हक्क बजावचो अशें तांणी सांगलां। केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी ह्या 6व्या पावंड्यावेल्या मतदाना खातीर चडांत चड लोकांनी भायर सरून मतदान करचें असो उलो मारला। राष्ट्रीय भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा हांणी साबार लोकांनी आपलो मतदानाचो हक्क बजावचो अशें आपल्या ट्वीट संदेशांत सांगलां। उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी आपलो मतदानाचो हक्क बजायत चडांत चड मतदान करचें असो उलो मारलो। मताधिकार दायित्व भी है, ताकत भी है। भारत विश्व का सबसे ज्वलंत, सक्रिय, प्रभावी लोकतंत्र है। दुनिया के लिए एक मिसाल है। मुखेल वेंचणूक आयुक्त राजीव कुमार हांणी 6व्या पावंड्यावेल्या मतदानाच्या योगदाना खातीर समाधान उक्तायलां। नवी दिल्लीत आपल्या परिवारा सयत तांणी मतदान केलें। जम्मू काश्मीरात जाल्ल्या मतदानाचेर खोशी उक्तायत तांणी सांगलें की लोकशायेची मुळां घटमूट जावपाक आतां सुरवात जाल्या। ईव्हीएम मशिनांत कसलीच गडबड जावपाची शक्यता ना अशें तांणी मुखार उलयतना सांगलें। एवरीबडी मस्ट वोट। मेरी सबसे अपील है कि सब लोग बड़ी मात्रा में वोट देने आए। एक हमारा विभाग ऐसा है जो आपके घर जाके कहता है वोटर बन जाओ, जो आपके घर जाके आपको स्लिप पहुंचाता है, आपका वोटर कार्ड आपके घर पहुंचाता है, मान मुरब्बत करता है। बाकी तो अगर किसी विभाग से कुछ लेना हो तो आपको जाना पड़ता है ऑफिस। तो जब इतनी तैयारी की है तो आप जरूर आइए।
गोंय सांस्कृतिक उत्सव सालिगांवांत जालो. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी ह्या उत्सवाचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार सालिगांवचे आमदार केदार नाईक, मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, शिवोलेचे आमदार डिलायला लोबो, हळदोणेचे आमदार कालूस फेरेरा, पर्यटन खात्याचे संचालक सुनील अंचिपका, IAS पंचायत वांगडी आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. दर्या देगोच न्हय जाल्यार गोंयची पुराय संस्कृताय आमकां पर्यटनाक दाखोवंक जाय आनी पर्यटकांनी गोंयच्या संस्कृतायेचो अणभव घेवंक जाय. त्या खातीर ह्या उत्सवाचें आयोजन केलां अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. गोंयची दायज कितें, गोंयचें कल्चर कितें, गोंयचें हेरिटेज कितें आनी बाकीची जी वेवस्था आमची आसा ती लोकां फुडें हाडप. कित्याक कल्चरल टुरिजम पोस्ट कोवीड इज स्लोली स्प्रिंगींग अप आनी पयलीं भशेन पर्यटक फक्त एकूच जाय म्हणून येना. दे वॉन्ट टू एक्सप्लोर मेनी थिंग्स. गोंयची फेस्टिवल्स असले फेस्टिविटीज आसा हेज अ मिक्स ऑफ एवरीथींग. आमचें कल्चर दाखयता, ट्रेडिशन दाखयता, हेरिटेज दाखयता आनी तातूंत जो ट्युरिस्ट येता ताका हे सगळें एक जाग्यार पळोवंक मेळटा. प्लस व्हेरी इम्पॉर्टंटली एन्जॉय द गोवन फ्लेवर्स. गोंयची ड्रिंक जावं, गोंयची फेणी जावं, नाल्यार गोंयचें जेवण जावं, जे स्थानीक आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप जावं बाकीचे लोक करतात ते तांकां हांगा हाचो आस्पाव घेवपाक मेळटा. सालिगांव बिकम्स द मेन गेटवे टू आमचे मॅडम दिलायला, तशेंच कलंगूट आनी बाकीची बीच कोस्ट लायन. आनी ताज्या खातीर जे सगळे ट्युरिस्ट येता तांकां हांगाच्यान वता और थंयच्यान हांगा येवप आनी हांगाची एक फेस्टिवल तातूंतलो आस्वाद घेवप हो ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. म्हणून लास्ट इयर सक्सेसफुली आमी करतकर गोवा हेरिटेज फेस्टिवल ह्याय वर्सा हांगा करपाचें थारायलें. पर्यटन खात्याचे संचालक आनी गोवा पर्यटन महामंडळाचे MD सुनील अंचिपका हांणी सांगलें की पर्यटनाच्या उदरगती खातीर पर्यटन महामंडळ सगळ्या तरेचे यत्न करता. गोंयच्या संस्कृतायेचें दर्शन पर्यटकांक जावचें ते खातीर पर्यटन खात्यान कार्यावळीची आंखणी केल्या. संवसारांतल्यान गोंयांत येवपी पर्यटकांक गोंयची संस्कृताय कळची हो हेत पर्यटन खात्याचो आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. Wherever we are traveling as a tourism department in domestic trade shows and international trade shows. For example, recently we have visited Arabian Travel Mart. As part of that, we have promoted Goa in a big manner, like what is the actual heritage of Goan, and like that we as I told you, we made it as an annual event calendar, so that prior information we are giving to the tourist and local people. Look, this is going to happen on those particular dates. So this is and at the same time we are promoting massively in our social media and traditional media. The objective behind this is we want to showcase to the outside world, not only for local people but also outside. This is what is this spirit behind Goan traditional heritage and Goan cuisine, and promoting self-help groups, RT products. उदकाच्या संवर्धना खातीर आनी चड उदकाची पुरवण लोकांक करपा खातीर गोंय सरकार तशेंच उदका स्रोत खातें यत्न करता. ते खातीर धरणां बांदपा खातीर नवे नवे जागे ते सोदतात. धारबांदोडेच्या तातोडी गांवांत धरण बांदपा खातीर एक खासा बसका जाली. लागीं 40 लोक जांची जमीन उदका पोंदा वता ते ह्या बसकेक हाजीर आशिल्ले आनी धरण बांदपा खातीर पुराय पालव तांणी सरकाराक दिला. उदका स्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकर, आमदार आनी पर्यटन खात्याचे अध्यक्ष गणेश गांवकर, उदका स्रोत खात्याचे अभियंते आनी हेर मानेस्त ह्या बसकेक हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार मंत्र्यांनी जांकां ह्या धरणाक लागून त्रास जातले तांकां सरकार पुराय मजत करतले अशें सांगलें. राष्ट्रीय बायोडायवर्सिटी दीस हालींच गोंयांत मनयलो. गोंय राज्य बायोडायवर्सिटी बोर्ड तशेंच राष्ट्रीय बायोडायवर्सिटी संस्थेच्या जोडपालवान हो दीस मनयलो. जैवीक संपदा राखपाचो हेतू हो दीस मनोवपा फाटल्यान आशिल्लो. जैवीक संपदा राखपाक एका खासा येवजणेची आंखणी ह्या दिसाच्या निमतान केल्या. बिगर सरकारी संस्था, कायद्या मळावेले लोक, वेवसायीक आनी हेर लोकांनी ह्या येवजणे अंतर्गत जैवीक संपदा राखपाक मजत करची अशें आवाहन ह्या दिसा निमतान जालें. ह्या वेळार सैम आनी हवामान बदलाचे सचिव अरुण कुमार मिश्रा, IAS सैम खात्याचे संचालक जॉन्सन V. फर्नांडीस, गोंय राज्याचे वेटलँड ऑथॉरिटीचे सदस्य सचिव डॉ. प्रवीण कुमार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. दर वर्सा प्रमाण अंदू लेगीत शेतकी खातें शेतकारांक 50% सवलतीच्या दरान भाताची बियाणां उपलब्ध करतले. विभागीय शेती कार्यालयान बियाणां उपलब्ध करतले. पीक वाडोवपा खातीर दर 3 वर्सांनी शेतकारांनी बियाणांत बदल करपाक जाय असो सल्लो शेतकी संचालक नावेल आफोन्सो हांणी दिलो. हेर बियाणांच्या तुळेंत जया, ज्योती आनी कर्जत ह्या जातीची बियाणां उत्पादन चड दितात. सामान्य लोकां खातीर भाजयेची बियाणां लेगीत 50% सवलतीच्या दरांत उपलब्ध आसतली.
मॉन्सून पावंक नासलो तरी आडवेळ्या पावसाक लागून वलसाण तयार जाल्या. हाका लागून जुन्याच्या सुरवेक खरीफ हंगामाक सुरवात जातली. शेतकारांक अनुदान तशेंच हेर सेवा उपलब्ध जातली अशें शेती संचालक नेविल आफोन्सो हाणें सांगलें. नांगरणे खातीर 50% भाडेपट्टीचेर ट्रॅक्टर विभागीय शेती कार्यालयांत उपलब्ध जातले. आंबे, नाल्ल, काजी तशेंच पेरांच्या लागवडी खातीर रोपां तशेंच सारें सवलतीच्या दरात उपलब्ध जातलें अशें तांणी मुखार सांगलें. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेर पळोवंक शकतात. ते खातीर आमच्या फेसबूक पेज DD न्यूज पणजी, एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी आनी यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात. तशेंच DD चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 हाचेर पळोवपाक शकतात. इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया आयज सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.